भावनो आणि भयणीनो नमस्कार. कार्मेल बायबल क्लासीक तुमकां मोगाचो स्वागत. येदोळ म्हणसर आमी उत्पत्ती पुस्तकाचेर सुमार 81 क्लासी संपयल्यात. आता आज 82 कार्मेल बायबल क्लास. हांव चिंतां फाटल्या क्लासींनी आमी कितें शिकल्या ताचो तुमकां उडास आसतलो म्हूण. प्रत्येक जावन जाकोबाचे पूत इस्रायेलांत खाण वरवीं नातिल्ल्या वेळार खाण मागून इजिप्ताक वेतात. कित्याक इजिप्तांत जायतें खाण आसलें आनी हें खाण तांचोच भाव जुजेन थंयसर दास्तान करून दवरलें. खाण मागून इजिप्ताक गेल्ल्या आपणाच्या भावांक जुजे खाण दिता आनी फाटीं धाडटा. आतां हाडिल्लें खाण जायत्या काळाक तांकां पावता. तें मुग धरल्या वेळार कितें जाता तें आमी ह्या मुखल्या अध्यायांनी शिकतले. तर आमच्या अध्यायाक आज आसो अध्याय पवित्र पुस्तकाचो पयलो ग्रंथ उत्पत्ती पुस्तक आनी तांतलो 43 अध्याय. तर तो आमी वाचून तांतल्यो संगती समजूंक प्रयत्न करया. आतां सुरवेच्या 14 वळींनी कुटुंबाचें मुखेलपण जुदा कशें हातीं घेता म्हणलें आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. तर त्यो सुरवेच्यो 14 वळी आमी वाचया. त्या उपरांत ताचे वयर सडीत समजणी जोडूंक आमी प्रयत्न करया. उत्पत्ती पुस्तक 43 चॅप्टर वळी 1 तावन 14 वर्सेस 1 to 14. देशांत दुकोळ भोव कठीण जालो. पयले फावटी दुकोळ आयिल्लो तेन्ना ह्या इस्रायेलकारांनी इजिप्ताक वचून खाण हाडिल्लें खाण आतां मुगदलें. दुकोळ आनीकी आखेर जावंक नातलो. असल्या परिस्थितींत आमचें आईचें वाचप आसा. इजिप्तांतावन हाडिल्ली दाणी खावन काबार जातच जाकोबान आपल्या पुतांक सांगलें, तुमी परतून वचा आनी आमकां इल्ली दाणी मोलाक हाडा. जुदान ताका जाप दिली, त्या मनशान आमकां कठीण उतरांनी सांगलां. त्या मनशांनी म्हळ्यार जुजेन खाण दिल्ल्यान, तुमच्या भावाक तुमचे सोवें हाडल्या शिवाय म्हजे दिश्टीक तुमी पडोवंक नजो. आमच्या भावाक आमचे सोवें धाडटाय जाल्यार आमी वचून दाणी मोलाक हाडटले. ताका धाडूंक तूं तयार नासल्यार आमी तें वेचेना. कित्याक त्या मनशान आमकां सांगलां, तुमचो भाव तुमचे सोवें नासल्यार म्हजे दिश्टीक तुमी पडोवंक नजो. इस्रायल तांकां म्हणालो, इस्रायल म्हळ्यार जाकोब, ताका आनी एक नांव आसा इस्रायल. तुमकां आनी एक भाव आसा म्हूण सांगून हे कश्ट म्हजेर कित्याक हाडले. पयले फावटी येता आसतना जाकोबान म्हळ्यार इस्रायेलान ताच्या पुताक बेंजमीक ताणें धाडून दिवंक नासलो. तो बापूय संगीत आसलो. आतां जुजेन तांकां म्हणलें, तुमी आनी एक फावटी येता आसतना बेंजमीक हांगा आपोवन हाडूंक जाय. आतां बापूय ताच्या भुरग्यांक वसारे इजिप्ताक वचून इल्लें खाण हाडून या म्हणटना जुदा म्हणालो, जर तूं बेंजमीक आमचे सांगता धाडताय
तर आमी वचूंक तयार आसा. तेन्ना बापूय म्हणटा, तुमी कित्याक रे ताचे कडेन आनी एक पूत आसा म्हूण सांगलें, बेजमी घरा आसा म्हूण तुमी कित्याक सांगलें. सामान्य जावन सांगचीच गजाल. तेंच हांगासर जाकोबो ताच्या पुताक सांगता. तांणी जाप दिली, तो मनीस आमचे विशयंत आनी आमच्या कुटुंबा विशयंत खबर काडी लागलो. तो बारी हुशार आसा. तो आमच्या कुटुंबा विशयंत खबर काडटालो. ताणें आमकां विचारलें, तुमचो बापूय जिवंत आसा, तुमकां आनी एक भाव आसा. ताच्या ह्या सवालांक आमी जाप दिवची पडली. आमच्या भावाक आमचे सोवें हाडूंक तो सांगीत म्हणून आमकां कशें कळलें. तो एकल्याचीच खबर काडटलो, तुजो बापूय खंय आसा, तुजो भाऊ खंय आसा. आनी अशें ताणें विचारता आसतना आमकां उगेच रावंक जालें ना. आनी ह्या भावाक तो थंय हाड म्हणून सांगत म्हूण आमकां कितें सोपण पडलां गी. जुदान आपल्या बापायक सांगलें, चेड्याक म्हजे सांगाता येवंक सोड, आमी भायर सरता. अशें आमी, तूं आनी आमचीं भुरगीं भुकेन मरचीं ना. हांव ताका जामीन रावतां आनी हांवूच ताका जबाबदार म्हूण लेख. ताका हांव पाटी हाडीन जायन जाल्यार तो गुन्यांव सदांच म्हजेर आसूं. आमी गळाई करिनातली जाल्यार येदोळ 2 पावटी वचून पाटी येते हांव. पळय मगाळ भोवन न्ही म्हणून इस्रायल म्हणजे जाकोबो कात्रीन शिरकला. कात्रीन म्हळ्यार येस म्हणोंकी जायना, नो म्हणोंकी जायना. जुजे येदोळूच ताका मेला. म्हळ्यार जुजे खंय आसा, ताका कितें जालां हें जाकोबाक कळीत ना. ताच्या भावांनी येवन सांगलें ताका मनजातींनी ग्रास इला म्हूण. आतां आसचो बेजमी घरा. जुजेक होगडायिल्ले उपरांत बेजमीक होगडावंक ताका नाका. त्या देखून ताणें ताका ताचे सांगाता दवरलो. पूण हांगासर जुजेन म्हळां, बेजमीक हाडिल्ल्या शिवाय तुमी आनी एक पोटी येवचे न्ही आनी आयल्यार उडास दवरा, तुमकां हांव खाण दिवचो ना म्हूण. त्या देखून जुदा म्हणटा, आमचे संगी बेजमीक तूं धाडटाय जाल्यार आमी वेता. नांतर आमी वचना. कित्याक त्या मनशान खडक्क सांगलां की तुमी बेजमीक हाडिल्ल्या शिवाय तुमकां कितेंच हांगा तावन आमी दिवचे ना म्हूण. इस्रायल ताका सोडूंक तयार ना. तेन्ना जुदा पळया कितें सांगता गे म्हूण. 3 संगती तो थंयसर सांगता. कितें म्हणटा तो, चेड्याक म्हजे सांगाता सोड आनी हाका हांव जामीन रावतां. आय विल गो श्योरिटी फॉर हिम. जामीन नेंगी बँकांत लोन घेवचे जाल्यार केवल म्हाका इल्लें लोन दी म्हणून हांवें सांगल्यार जायना. थंयसर जामीन रावचें पडटा. एकच हांवें म्हजे डॉक्युमेंट्स जावं पुरो जाग्याचे वा बिझनेसाचे थंयसर दवरचे. मात्र न्ही, दुसऱ्या एका मनशाची जामीन जायचे पडटा. जर हांव हें लोन फारीक करिना जाल्यार त्या मनशातावन बँक लोन पाटी हाडयता, फारीक करयता. त्या देखून श्योरिटी, गॅरंटी जायची, जामीन रावचे. हांगासर जुदा म्हणटा, बेजमीक म्हजे सांगाता धाड, हांव जामीन रावतां. मात्र न्ही, मुखार तो म्हणटा पळया, हांवूच ताका जबाबदार म्हूण लेख. यू कॅन होल्ड मी रेस्पॉन्सिबल फॉर हिम. जर कितेंय बेजमीक जालें वा बेजमीक पाटी आपोवन हाडूंक जायना जाल्यार हांव जबाबदार. ताची सगळी जबाबदारी हांव घेतां. तिसऱ्यान तो म्हणटा, ताका हांव पाटी हाडीन जायन जाल्यार तो गुन्यांव सदांच म्हजेर आसूं. इफ आय डू नॉट ब्रिंग हिम बॅक टू यू अँड प्रोड्यूस हिम बिफोर यू, लेट मी बेर द ब्लेम ऑल माय लायफ. सगळी जिणी बोरू तो गुन्यांव म्हजेर आसूं. कशें जुदा कुटुंबाचें मुखेलपण घेता आनी ताका कुटुंबाक पोसूंक जाय. कित्याक तोच म्हणटा पळया, जर आमी काण हाडिना जाल्यार आमी
तूं म्हळ्यार बापूय जाकोब आनी आमची भुरगीं बुकेन मरता त्या देखून बेजमीक धाड आनी बेजमीची सगळी जबाबदारी हांव घेता. पळय म्हाका भोव न्हय बडिनो कशें जुदा कुटुंबाची जबाबदारी आपणाच्या हातांत घेता म्हूण. जाल्यार इतलें ताणें गॅरंटी दिल्या रे तो बापायचेर फोर्स करना. बापायक म्हणटा आळे इतलें सकट हांव तुका सांगता, हांव जबाबदार जाता, आतां निर्धार तुजो, सांग आमी वचोजेगी ना. हांगसर जुदाचें खलतेपणी आमकां दिसून येता. बेजमीच्या जिवाक जबाबदार रावचे मुखांतर वा जामीन रावचे मुखांतर जुदा सांगता की पापा बाबा जर हांव बेजमीक पाटी हाडिना जाल्यार जिनी बोळ हांव एक पातकी जाता, हांव एकलो घतकी जाता. त्या देखून म्हज्या उतराचेर विश्वास दवर, भावार्थ दवर आनी ह्या तुज्या पुताची जबाबदारी हांव घेता, ताका हांव आपोवन व्हरता, वरवें सांगता ताका हांव पाटी हाडटा म्हूण. हांगसर आमी पळोवंक जाय हे जाकोबाचे पूत हाच्या पयलें आमी पळोवचे प्रमाणे ते अविधेय भुरगे जावन आसले. एका रितीन तांचीच कुशी ते करताले आनी एकामेका स्वार्थान भरिल्ले तांचे ते मोसोर आसुल्लो बेजबाबदारीचें जिवीत ते जियेताले. प्रत्येक जावन तांच्याच एका भावाक विकचे तितल्या क्रूरपणाक ते देंवल्ले. पूण आतां पळया कशें तांच्या जिवितांत बदलावण जाल्या, कशें ते आतां जबाबदारेचे मनीस जाल्यात म्हूण. वायट आशिल्ले बेजबाबदार आशिल्ले भुरगे आतां जबाबदारीची जिणी जियेते आसात. हर एका पातक्याक एक बरवसो आसा, तशेंच हर एका सांताक एक आदली जिणी आसा. जर म्हजें तें आज उणेपण आसा जाल्यार हांवें बेजाराय पावोवचें म्हणना वा म्हजेच विशयंत हांवें एक नकारात्मक चिंता आटयचें म्हणना. जर म्हजें तें उणेपण आसा जाल्यार तें हांवें सोमा करूंक जाता. जर हांव आज पातकी जाल्यार मुखार हांवें एक सांत जावंक साध्यता आसा. हो बरवसो हें सकारात्मक चिंताप आमचें तें सदांच आसूंक जाय उडास दवरा. 11वी बोळ तांचो बापूय तांकां म्हणालो, जर तशें जावंक जाय तर हें तुमी करा. जर बेजमीक वरजेच जाल्यार अशें तुमी करा. कितें करा? ह्या देशांत मेळटात त्यो उत्तम वस्तू तुमच्या चिलांनी घाला आनी त्या मनशाक खाणीक दिवंक व्हरा. इल्लें सुगंध तेल, इल्लें मोव, मेण, रक्ताबोळो, आक्रूड आनी बादाम घेवन वचा. तितलेंच न्हय, तुमचे सोवें दोडो दुडूय व्हरा. तुमच्या चिलांनी पाटिंगल्लो दुडू तुमी पावीत करूंक जाय. कांय पुणी सूख घडल्या जावयेत. तुमच्या भावाकी आपोवन व्हरा, वेग्गीं भायर सरा आनी त्या मनशा सरशी वचा. सर पदवेदार देव तुमकां त्या मनशाची दया लाबोशी करूं आनी थंय आसलेल्या तुमच्या भावाक आनी तशेंच बेजमीक तो तुमचे सोवें पाटी धाडूं. म्हजे विशयेन सांगचें जाल्यार जर हांवें म्हज्या भुरग्यांत हांव वेगळासराची दूख भोगूंक जाय तर हांव ती भोगतलो. जुदान बेजमीच्या जिवाक जबाबदारी घेता म्हूण सांगलेले उपरांत जाकोबाक हें प्लॅन ओके जाता. तेन्ना तो म्हणटा वसा. पूण वेताना त्या मनशाक म्हळ्यार जुजेक थोड्यो काणिको व्हरा. 6 वस्तू तो व्हरचे म्हणून तांचे लागीं सांगता. खंयचे पुरा? सुगंध तेल, मोव, मेण, रक्ताबोळ, आक्रूड आनी बादाम. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार
बालसाम, हनी, गम, त्रगाकांत, रेसिन, पिस्टाशियो, नट्स आणि आल्मंड्स आसूं दी त्यो 100 वस्तू घेवन वचोजे म्हणून तो सांगता. ताचे सांगता कितें व्हरचें म्हणटा तो, दोडो दुडी वरा, डबल मनी. डबल द मनी कित्याक, दोडो दुडू कित्याक, आदले पोवटी हे थंयसर खाण मागून गेल्ल्या वेळार खाण दिवच्या सांगता तांच्या चिलांनी जुजेन पयशे घाल्ले. सो ते हाडिल्ले पयशे तुमी फाटीं व्हरचे, ते आमचे पयशे न्हय, बदलाक ते फाटीं तुमी व्हरचे, मात न्हय आतां सर्तीक पयशे व्हरचे. पळय मुखार भाऊन आनी भयणीनो, हांगासर जाकोबो स्पश्ट आसा की तुमच्या चिलांनी फाटीं घाल्लो दुडू तुमी फावीत करूंक जाय. कांय पुणी सूख घडल्या जावयेत. आतां इजिप्ताक गेल्ल्या वेळार थंयसर जुजे धर्माक वरवीं दिनातलो. जे कोण खाण मागून वेतालो तांणी पयशे दिवचे आसले. सो हे पयशे दिवन केल्ले. पूण जुजेन कितें केलां, तांणी दिल्ल्या पयशाच्या की सडीत पयशे हांच्या चिलांनी घाल्यात. खाण वरवीं दिल्या, पयशे दिल्यात आनी फाटीं धाडलां. आनी हांगासर जाकोबाक कळटना जाकोब म्हणटा, अरे अशें जावंक साध्य ना. तुमी पयशे दिवन खाण हाडिचें आसलें, पूण आतां कशें तुमच्या चिलांनी पयशे तशेंच आसात. कांय तरी चूक घडली आसतली. त्या देखून ते आमचे पयशे न्हय, ते तांचे पयशे. त्या देखून तुमी ते पयशे फाटींच दिवंक जाय. तुमी असलीं घडितां आयकल्यांत आसतलीं, पेपरान वाचल्यांत आसतलीं, वा तुमी जावन अशें केलां आसतलें. थोडे फावटी बसार, रिक्षार, कारार पर्स सोडून गेल्ली, वा डॉक्युमेंट्स सोडून गेल्ले. आनी तेन्ना कितें करतात, हे जो कोण ती वस्तू घेता वा कोणाक ती वस्तू मेळटा ते कितें करतात, त्या मनशाक फाटीं दितात वा पुलीस स्टेशनाक व्हरून दितात. कित्याक ती म्हजी वस्तू न्हय, ती म्हाका मेळ्ळ्या जावंक पुरो, पूण दुसऱ्याची वस्त. त्या देखून ती ताका फाटीं वचोंक जाय. हांगासर तसलोच एक मनोभाव जाकोब थंय पळोवंक मेळटा. ते आमचे पयशे न्हय, त्या देखून आमी फाटीं तांकां दिवंक जाय. हांव चिंतां हांगासर एक आपुरबायेचें लिसांव आमी शिकोवंक आसा. जे कोणाक खंयची वस्त मान, मर्याद, गौरव, पयशे, सन्मान मेळोवंक आसा, तो तांकां दिवचे. तांचे तावन आमी फारसो न्हय, वा दुसऱ्यांच्या कामाचो मुनाफो आमी जोडचो न्हय, दुसऱ्यांच्या वावुटीचो फायदो आमी जोडचो न्हय. जे कोणाक कितें कितें मेळोवंक आसा तें मेळचें आनी तें दिवचें. हाका म्हणटात नितीवंतपण, रायचियसनेस. हे लिसांव आमी ह्या जाकोबातावन हांगासर शिकचें. आखरेक ताच्या भुरग्यांक धाडटा आसतना तो तांकां बेसांव दिता. तो म्हणटा, सर्वेस्पर देवाची सर पदवेदार देव तुमकां त्या मनशाची दया लाबशी करूं, तुमकां बेजमीक आनी येदळूच थंयसर आसच्याक कांय बादाक जायना अशें सर्वेस्पर देव राखो. ताचो आशिर्वाद तुमचेर आसो आनी तुमी फाटीं येशें तो पळयो म्हूण तांकां एक आशिर्वाद तो दिता. आनी आखरेक तो म्हणटा, जर म्हज्या भुरग्यां विणें हांवें आनी मुखले दीस सारिजे म्हूण देवाची खुशी जाल्यार तशेंच घडो. हांव देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालतां म्हणून हांगासर जाकोब आतां दुकोळाचें दुसरें वर्स हें. आनी जुजेक ह्या वेळार कितली प्राय जाली आसतली सांगेत की तुमकां, 39 year old. 39 वर्सांची प्राय ताका. भोवन आनी भयणीनो, 2-3 सवालां तुमच्या नियाळाक, तुमच्या मुखल्या वाचपाक आनी चिंतपाक हांव तुमचे लागीं दवरतां. पळया, आमकां
देवाचेर बरवसून जिवंक आपयला. वी आर कॉल्ड टू प्लेस आवर होप एंड ट्रस्ट इन गॉड. देवाचेर बरवसो दवरचो, ताचेर पातयेवन जिवचे म्हळ्यार वगेच हात बांदून बसचे न्ही, वा आल्तारी मुखार दिंबी घालून तेच म्हणून आसचे न्ही. बदलाक देवाचे योजन म्हज्या जिवितांत जारी जावच्याक हांवें सहकार दिवचो. पळया, जुजेक ताच्या भावांनी विकलो. ह्या विकल्ल्या भावा मुखांतर देवाचें योजन एक जारी जावचार आसलें. खंयचें तें दुकोळ पडुल्ल्या वेळार न्हय मात्र ताच्या कुटुंबाक बगार सगळ्या लोकांक ताणें खाण तयार करीत आसलें. इजिप्ताक जुजे पावलो, थंयसर प्रमुख हुद्द्याक तो गेलो आनी हे सगळ्या संदर्भार जे कितें ताका स्वप्नांत दिश्टीक पडलें वा ताच्या रायाक दिश्टीक पडलें ताचो अर्थ तो समजता. आनी आतां तसल्या एक अपायाक, इव्हेंच्युएलिटीक तो तयार करता. पळया, देवाचेर ताका पातयेणी आसली, देवाचेर ताका भरवसो आसलो आनी सांगताच देवाचें योजन ताच्या जिवितांत जारी जावच्याक तो आपणाचो पात्र खेळटा. जे कितें ताच्या जिवितांत अनुभव ताका भोगूंक मेळ्ळे, जावं पुरो ते बरे अनुभव, जावं पुरो ते खोटे अनुभव, हे सकड देवाचें योजन ताच्या जिवितांत जारी जावच्याक ताणें उपयोग केले. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वळी 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 to 30 कितें म्हणटा पळया. आपणाचो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पड अशें करता. म्हूण आमी जाणाव, जांकां विंचून काडचे अदिन्स तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याचीं जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाऊ भावंडाच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयलीं, जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितिवंत केलें, जांकां ताणें नितिवंत केलीं तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केलीं. मोटव्यान एकाच उतरान सांगचें जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जो कोण देवाचेर भरवसो दवरता ताका सर्व संगती देव ताच्या बऱ्याक पड अशें करता. हेंच उतर आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवंक शकता. जावं ते अनुभव बरे, जावं ते अनुभव दुखाचे, हर एका अनुभवांत देवाक आमी खालतीमान घालून चल्ल्या जाल्यार आमी देवाचें योजन आमच्या जिवितांत जारी जावंक आमचो सहकार आमी दिता. आनी एक विशय तुमचे मुखार हांव प्रस्तुत करतां. मातेवाचो वांचेल अध्याय 5 वळी 13 तावन 16 पर्यंत. थंयसर जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग आसा आनी त्या प्रसंगांत आमकां सगळ्यांक ह्या संवसारांत देवाचें राज्य स्थापन करूंक आपयलां. आनी ह्या दिशेन तो म्हणटा, तुमी जावन आसात संवसाराचो उजवाड, तुमी जावन आसात रूस दिवचें मीठ. आतां संवसाराचें उजवाड आनी संवसाराचें मीठ आमी कशें जावचें. एक कडच्यान सांपावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें तें मोठवें वाचप आमी वाचलें. त्या वाचपाच्या उजवाडान आमी कशें मीठ जावचें, आमी कशें उजवाड जावचें. दुसऱ्यान हांगासर आसा आमकां एक नमुनो, एक उदाहरण, एक आदर्श. कोण? जुजे.
जुजे कशें आपणाच्या भावांक आपणाच्या लोकांक उजवाड जालो मीठ जालो ते आमी समजूंक प्रयत्न करया आनी ताच्या आदर्शान ह्या काळार आमी जेजून सांगलेले प्रमाणे ह्या संवसाराचो उजवाड ह्या संवसाराक रूस आनी अर्थ दिवचे मीठ आमी जावंक प्रयत्न करया हें तुमकां नियाळाक आनी होमवर्काक तशेंच मुखार भोवन निबडिनो आनी एक लिसांव वा आनी एक नियाळ आमी हांगासर करूंक पावो आमचे मागणे त्याग सॅक्रिफीस सोंसणीकाये मुखांतर पिडा गूण जाता वा त्या कश्टांतावन आमकां परिहार मेळटा कशें जुजेक ताच्या मागण्या वरवीं ताच्या सोंसणीकाये वरवीं ताच्या त्यागा वरवीं सुटका मेळ्ळी तो लोकांचो सोडवणदार जावंक पावलो तशेंच आमच्या मागण्या वरवीं आमच्या त्यागा वरवीं आमच्या सॅक्रिफिसा वरवीं आमच्या सोंसणीकाये वरवीं आमच्या कश्टांतावन आमकां मुक्ती मेळोवंक साध्य आसा पूण थोडे फावटी कितले मागणे केल्यार कितलो त्याग केल्यार कितलो सॅक्रिफीस केल्यार असली काळी मोडां दुखाची बेजारायेची एकांतपणाची आमचे तावन पाशार जायनात ह्या संदर्भार आमी कशें ह्या समस्याक स्पंदन करचें हाऊ शूड वी रिस्पॉन्ड टू दीस कायंड ऑफ सफरींग हांव जाप दिना तुमी जे कितें आमी येदोळो ह्या बायबल क्लासीनी शिकल्या ताच्या उजवाडान ह्या सवालांक तुमचे इतल्याक जाप तुमी सोदून काडचे ओके गी तर आमी मुखार या आतां 15 to 23 15 ते 23 ह्या वळींनी आपणाच्या भावा लागीं जुजेन तिसरे पोवटी मेळचें ह्या विशयांत आमी आयकल्या इंग्लिशान सांगचें जाल्यार जोसेफ्स थर्ड ऑडियन्स विथ हीज ब्रदर्स जुजे आपणाच्या भावांक तिसरे पोवटी मेळटा कितें जाता तें पळोवया तांणी काणिको आनी दोडो दुडू आपणा सोबीत घेतलो सोन मनीचे काणिको जाकोबान व्हरूंक सांगल्ल्यो त्यो काणिको तशेंच दोडो दुडू खंयचो दोडो दुडू पयले पोटी गेल्ल्या वेळार जुजेन तांच्या पोतयेंत घाल्लो दुडू तशेंच आतां नव्यान वरवीं हाडचे खातीर दुडू तशें डबल दमांनी घेवन आपणा सोबें घेतलो आनी बेटमी सांगता ते इजिप्ताक गेले थंय जुजे मुखार ते उबे रावले बेटमीक देखतच जुजेन मलगड्या कारभाऱ्याक सांगलें ह्या मनशांक म्हज्या घरा आपोवन व्हर आनी मासाचें बरें एक जेवण तयार कर कित्याक आज दनपारां म्हजे सोबें जेवणाक ते आसतले ताणें जुजेन सांगले प्रमाणें केलें आनी त्या मनशांक जुजेच्या घरा आपोवन व्हेलें जुजेच्या घरा तांकां व्हरतना ते भियेले आनी चिंतूंक लागले आदले फावटी आमच्या चिलांनी घाल्ल्या दुडवाक लागून आमकां आतां भितर व्हरतात जावंक पुरो भोव न्ही भयणीनो जुजेक आतां 30 आनी 9 वर्सां प्राय 39 year old ताका 17 वर्सां प्रायर इजिप्त घरांक विकल्ल्या वेळार तो भिवकुरो आसलो तो खाऊ जेल्लो पूण आतां तसलो जुजे न्ही तो जुजे धैर्यादीक एक मुखेली मात्र न्ही ताका ताच्याच संगतीचेर चिंतपाचेर अधिकाराचेर एक भरवोसो आसा कॉन्फिडंट तसलो जुजे आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा जुजेचे भाव वरवीं मागून जुजे सरशी आयल्यात आनी तेन्ना जुजे म्हणटा ह्या मनशांक म्हज्या घरा आपोवन व्हर
कित्याक आज दोनपरां म्हजे सवें जेवणाक ते आसतले. दोनपरांचें जेवण घट्ट जेवण. आतां जाल्यार धाकटेर म्हणटात न्ही दोनपरां घट्ट जेवीजे म्हूण. सकाळींचो नश्तो तशेंच दोनपरांचें जेवण घट्ट जायचें. घट्ट म्हळ्यार फातर म्हण न्ही, पोट भरून जेवीचें. सांजेचें जेवण लायट आसूंक जाय, म्हळ्यार राती जिरवण एक सुलाब जावचे खातीर. त्या देखून हांगासर तो म्हणटा पळया दोनपरां जेवण एक घट्ट फेस्ताचें जेवण जायचें आनी त्या जेवणाक हांवें थंयसर आसतलो म्हूण. कोणाक म्हणटा? जुजे ताच्या कारभाऱ्याक म्हणटा. ताणें सांगले प्रमाणे कारभाऱ्यान केलें. ताणें म्हळ्यार कोणें? जुजेन सांगले प्रमाणे कारभाऱ्यान केलें. आनी त्या मनशांक जुजेच्या घरा तो आपोवन व्हरून गेलो. जुजेच्या घरा तांकां व्हरतना ते भियेले आनी चिंतूंक लागले. आतां पळया, जायतो लोक थंयसर वरवीं मागून आयला. हे मात्र न्ही, जायतो लोक आसा, व्हडले क्यू आसा. आनी आयिल्ल्या सकळांक थंयसरच खाण वरवीं दिवची एक विलेवरी चलताली. आतां त्या सकड लोकांतावन हांकां मात्र विंगड केला. जुजेच्या मोतींत आसलें एक, कित्याक जुजेक कळीत आसलें हे म्हजे भाव म्हणून. त्या देखून तसल्या एका मोगान तो तांकां जेवणाक आपयता. पूण हांगासर जुजेचे भाव कशें चिंतात पळया. तांकां बेन दिसलें आनी ते चिंतूंक पडले. आदले पोवटी आमच्या चिलांनी घाल्ल्या दुडवाक लागून आमकां आतां भितर व्हरतात जावंक पुरो. ह्या निबान ते आमचे वयर अचानक पडतले आनी आमची गाडवां स्वाधीन करून आमकां ताचे गुलाम करतले. पळय मुगाळ भोवून बरेनो कसलें चिंताप म्हूण. ह्या जुजेच्या भावांक आनीक भें आसा आनी ते चिंतात आदले पोवटी आमी घरा वयता आसतना आमच्या चिलांनी पयशे आसले पळय, त्या देखून आमकां आतां धरलां आसतलें आनी आमी पयशे सोरल्यात म्हणचो एक दुबाव वा दबाव आमचेर घालन, आरोप आमचेर घालन आमकां हे गुलामा बरी चलयतले. मात्र न्ही, आमची गाडवां आनी आमचे वस्तू कितें आसात ते हे भितर घालतले. एका रितीन भें तांचें तें आसा, कावजेणी तांचें तें आसा. त्या देखून कितें करतात ते पळया. देखून घरच्या दारा लागीं पावतना प्रधान कारभाऱ्या लागीं तांणी विचारलें, सायबा, आमी आदी एक पोवटी धानी मोलाक घेवंक हांगा आयिल्ले. आमी आमच्या घरा फाटीं वेतना वाटेर एके सुवातेर तुंब मारलो आनी आमची चिलां उक्तीं करून पळयतना हरयेकल्याच्या चिलांत ताच्या दुडवाचो सगळो ऐवज आसलो. आमी तो दुडू फाटीं हाडला आनी धानी मोलाक घेवंक हेर दुडूय आमी हाडला. आमच्या चिलांनी तो कोणे फाटीं घालो म्हणून आमकां कळीत ना. हे पयले पोटी आयिल्ल्या वेळार तांकां सकड वरवीं बांदून दिल्ली आनी ते फाटीं वयताले. फाटीं वयता आसतना जायती वाट तांणी चलोवंक आसली, सो वाटेर तांणी तंबू मारलो. तंबू मारल्या वेळार भोवशा त्या दिसा कांय तरी रांदूंक तांणी एक चील उक्तें केलां आसतलें, एक गोणयेचें बॅग उक्तें केलां आसतलें आनी सरप्रायज उक्तें करता आसतना तातूंत पयशे आसात. त्या वेळार कितें करतात, आनी एक बॅग उक्तें करतात, तातूंय तशेंच आसा गे म्हणून पळयतात. न्ही आमी जाल्यार तशेंच करता वचलो. अशें पुरा चिलां उक्तीं करता आसतना पुरा चिलांनी पयशे आसात. आनी तेंच हांगासर तो म्हणटा आमी पयशे फाटीं व्हरूंक ना. ते कोणें अशें केलां तें आमकां कळीत ना. अरे आमी तो पयसो आतां फाटीं दिवंक आयल्या. मात्र न्ही, आतां आमकां आनी एक पोवटीची वरवीं जायचे, दानी जायचे, ताचे खातीर आमी पयशे हाडल्यात. आमी सोर न्ही, अरे आमच्या चिलांनी आसले पयशे फाटींच दिवंक आमी आयल्या म्हूण. कारभारी म्हणटा पळया, समाधान घेया, शालोम, पीस, भियेनाकात. तुमी कांय भियेनाकात. तुमच्या आनी तुमच्या बापायच्या देवान तो दुडू तुमच्या चिलांनी घाला आसतलो.
म्हाका तुमचो दुडू पावेत जाला. उपरांत ताणें सिमियोनाक तांचे सरशी हाडलो. पुणे मुगाळ भोव न्हू निबडिनो, हो एकलो कारबारी मॅनेजर, मेन मॅनेजर म्हणून येता. आनी तो म्हणटा तो पयसो भौशा तुमच्या बापायच्या देवान तुमच्या चिलांनी घाला आसतलो. पण ह्या कारबाऱ्याक हांच्या देवा थंय बरोवसो. तो इजिप्तकार, हे जुदेव जाल्यार ह्या जुदेवाच्या देवाचेर ताची पातयणी पळया. तुमच्या बापायच्या देवानच ते पयशे घाल्यात आसतले. कितें म्हळ्यार म्हाका म्हजो दुडू मेळ्ळा. आतां तो मॅनेजर म्हणटाना ताणें कितली वरवीं त्या दिसा विकल्या, कितलें स्टॉक आसलें, कितलें विकलां, आनी विकल्याचे पयशे ताणें हर एका दिसा अकाउंट सबमीट करूंक आसलें कोण ना. आनी त्या देखून तो म्हणटा म्हाका तुमचो दुडू पावीत जाला. चिंत्या आदले पोटी आयिल्ल्या वेळार ह्या इजिप्तकारांनी 50 किलो तांदूळ वेळ्ळो म्हूण. आमकां तांदूळ म्हळ्यार कळटा न्ही, तांकां खंयची वरवीं आसली आमकां कळीत ना. पूण आमच्या परिस्थितीक सरी जावन लेख चिंत्या की तांणी 50 किलो तांदूळ वेल्लो. त्या 50 किल्याचो तांदळाचे पयशे हाका मेळ्ळ्यात. तो म्हणटा म्हाका पयशे मेळ्ळ्यात. त्या देखून जे कितें हांवें वरवीं दिल्या ताचे पयशे म्हाका मेळ्ळ्यात. हे पयशे तुमच्या चिलांनी भौशा तुमच्या देवानच घाला, आमी घालो न्ही. तर मुखार भोव न्ही बडिनो, हांगासर हो कारबारी हांवें दिल्ल्या वरवेचे पयशे म्हाका मेळ्ळ्यात म्हूण सांगता जाल्यार कोणे पयशे फारीक केल्ले? भौशा जुजेन पावीत केल्यात. जुजेन ताच्या भावां खातीर हांगासर पयशे ह्या कारबाऱ्याक दिल्यात आनी कारबाऱ्याचें अकाउंट करेक्ट जालां. ताणें ताच्या बोल्सांतले पयशे हांगासर दिवन कारबाऱ्याचें अकाउंट सेटल केलां. मात्र न्ही जे कितें पयशे हाडिल्ले ते तांच्याच चिलांनी पाटी घालून जुजेन धाडलां. आनी उपरांत तो कितें करता, सिमियोनाक तांचे सरशी हाडटा. तर हे दोळ म्हणसर सिमियोनू जुजे सांगात आसुल्लो वा इजिप्तान पाटी उरिल्लो. कित्याक जुजेन तशें केल्लें आनी म्हणलें की तुमी तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजे सरशी हाडा. हाडले उपरांत मात्र सिमियोनाक तुमचे सांगाता धाडटा. मुखार 24 to 34 20 तावन 30 पर्यंत जुजे जेवणासलांत ताच्या भावांची एक परीक्षा करता. जोसेफ टेस्ट हिज ब्रदर्स ड्युरिंग द बँक्वेट एट जोसेफ्स एस्टेट. कितें जाता तें आमी हांगासर पळोवया. कारबाऱ्यान त्या मनशांक जुजेच्या घरा भितर व्हेलें. तांचे पांय धुवंक ताणें उदक दिलें आनी तांच्या गाडवांक खावंक दिलें. पळय मुगाळ भोव न्ही बडिनो, हो कारबारी मॅनेजर जाल्यार कितलो एक मोवाळ पळया, कितलो एक हॉस्पिटेबल पळया. हॉस्पिटेबल म्हळ्यार आयिल्ल्या सयऱ्यांक सत्कार सन्मान करच्यांत कितलो एक प्रामाणीक मनीस हो पळया. आयिल्ल्या सयऱ्यांक पांय धुवंक उदक दिजे, मात्र न्ही तांणी आयिल्ल्या मनजातींकय ताणें खाण दिजे. न्ही आमी चिंत्या आमच्या ड्रायव्हराक घेवन खंय व्हरता जाल्यार त्या ड्रायव्हरा विशीं ते आमी चिंतिचें पडटा. तो वेळार जेवला गी, आमी कोणा घर गेल्ल्या वेळार आमकां जेवण मेळटा, सयऱ्यां घर गी वा इश्टां घर गेल्ल्या वेळार, तेन्ना आमी आमच्या ड्रायव्हरा विशीं ती चिंतून पळयचें न्ही गी. तशेंच हांगा पळया, हो तांकां जेवणाक उदक दिता, हात पांय धुवंक उदक दिता, मात्र न्ही तांच्या गाडवांक तो पिवंक आनी खावंक दिता. कितलो एक मोवाळेचो कारबारी हांगासर आसा पळया. उपरांत जुजे सांगता तांकां जेवंक आसतालें म्हूण तांणी आयकल्लें देखून तो दनपारां ते ये पर्यंत आपल्यो काणिको आयते करून ते तयार रावले. जुजेन म्हळां दनपाराच्या जेवणाक हांव येता म्हणून. सो आनीक वेळ आसलो. त्या देखून हे कितें करतात जुजेचे भाव, तांणी जुजेक दिवंक हाडिल्ल्यो काणिक्यो तयार करतात.
रेडी करतात. जुजे घरा येतच ताणी आपल्यो काणिको ताका अर्पिल्यो आनी धरणीर सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. आता जाकोबाचे सक्कड भुरगे थंयसर आसात. सक्कडी जुजेक नमस्कार करतात. जुजेन तांचे भलायके विशीं खबर काडली आनी तांकां विचारलें, तुमी तुमच्या म्हाताऱ्या बापाय विशीं म्हाका सांगलें, तो कसो आसा? तो आनीकी जिवंत आसा? पळया जुजेचो उडास. आदले पोटी तांच्या बापाय विशीं ताणें सांगलें आनी आतां त्या बापाय विशीं तो खबर काडटा. तो कसो आसा? भलायकी बरी आसा गे, आनीकी जिवंत आसा गे? तांणी ताका जाप दिली, तुजो सेवक आमचो बापूय जिवंत आसा आनी ताची भलायकी बरी आसा. आनी दिंब्यांनी पडोवन तांणी ताका नमस्कार केलो. आपल्या भावा बेचमीक पळोवन जुजेन म्हळें, होच मू तुमचो निमाणो भाव जाचे विशीं तुमी म्हाका सांगलें? जुजेक सकड कळीत आसा, पूण तूं परीक्षा करता. कळीत आसुनी कळीत नातले बरी तो करता. देवाची दया तुजेर आसूं म्हज्या पुता. तक्षण जुजे थंयचो भायर गेलो, कित्याक आपल्या भावाक पळोवन ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येवचार आसलीं. देखून तो आपल्या कुडाक वचून रडलो. थोड्यो संगती येदोळ म्हणसर आमी वाचल्ल्यांतल्यो समजूंक प्रयत्न करया. जुजेन दोनपारां जेवणाक येता म्हणलें. ते आनीकी वेळ आसलो. त्या देखून ताचे भाव जुजेक दिवंक हाडिल्ल्यो काणिको तयार करतात. खंयच्यो पुरो काणिको? नमुनेचे वस्तू, दोडो दुडू, डबल दमानी आनी बेजमीक. बेजमीक हाडचे म्हणून जुजेन सांगलें. उरल्यो वस्तू तांणी जावन हाडिल्ल्यो. आतां जेन्ना जुजे त्या जेवणाच्या सालाक भितर सरता, हे कितें करतात? ताचे मुखार नमस्कार करतात वा ताचे मुखार सरपडतात. कित्याक? जुजे व्हडलो मनीस, राय. ताचे मुखार ते खालते जातात आनी जुजेक आपणाचो राय म्हूण ते वळखतात आनी ते दिंब्यांनी पडटात. आतां हे सकड पळयत आसतना जुजेक कितें उडास येता? कितें म्हळ्यार ताणें एक सोपान देखल्लें. पळय, 10 भाताच्यो पेंडयो, ताच्या भाताच्या पेंडये भोंवतणी ताका नमस्कार करचे वा बागवून आसचें. पळय, हांगासर तशेंच घडलें. ताणें देखल्लें तें सोपान हांगासर जारयेक हाडलें. आतां हांगासर जुजे ताच्या भावा बेजमीक पळयता. बेजमीक पळयत आसतना थंयसर रिएक्शन पळया. ताका आपणाचें दूख तोडवंक जालें ना. ताका रडोवंक जालें आनी त्या देखून कितें करता? तो आपणाच्या कुडाक वचून रडता. कित्या खातीर? बेजमी ताचो निमाणो भाव. ताचेर ताका वर्तो मोग आसलो. आतां त्या भावाक पळयत आसतना ताका दूख तोडवंक जायना. तो इमोशनल जाता, बोगणांनी भरता. दुसऱ्यान तो ताच्या भावांच्या मसराक वळख जावन गुलाम जावन विकून गेल्लो जाल्यार ताका ताच्या कुटुंबा वयलो मोग आनीकी उणो जावना. ताच्या भावाचेर ताका राग ना. सो त्या कुटुंबाचो मोग, कुटुंबाची काळजी ताका एका रितीन इमोशनल करता आनी रडोवंक तो सुरू करता. तिसऱ्यान मुखार भोव निबडिनो, येदोळच हांवें तुमकां सांगलेले प्रमाणे जे कितें ताणें एक सोपान देखल्लें तें सोपान आज संपूर्ण रितीन जारयेक आयलें.
हे सक्कड ताका मोतीक हाडतना वा त्या विशीं चिंतना दुखां गळटा. थोडे फावटी आमकांय तशेंच घडटा न्ही. आदलीं गणितां चिंतना वा आमी कठीण कश्टांत आसल्या वेळार त्या वेळा खंयच्याय एका व्यक्ती तावन जावं पुरो आमच्याच कुटुंबांत तावन वा शेजारा तावन वा इश्टा तावन ती कुमूक मेळिल्ली आमी चिंतना अवचित रितीन आमकां एक परिहार मेळ्ळ्या वेळार वा कांय तरी समस्यो परिहार जाल्ल्या वेळार तें घडीत उपरांत चिंतना आपापींत दुखां देंवतात. मरणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार पळयात मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, त्या व्यक्ती विशीं कांय तरी घडलें घडीत वा त्या व्यक्तीन सांगलेलीं उतरां वा त्या व्यक्ती आनी आमचे मदें आशिल्लो तो एक संबंद आनी कांय तरी एक विशेश घडीत घडलें तें मोती येत आसतना आपापींच कितलें मौन घट केल्यारय दुखां देंवतातच. आमी इमोशनल जाता. तें हांगासर आमकां दिसून येता. आतां पळया, बेजमीक पळयलेंच तो कितें म्हणटा, देवाची दया तुजेर आसो म्हज्या पुता म्हूण. पुता म्हळ्यार हांगासर तो ताच्या बायलेचो पूत म्हूण अर्थ न्ही वा ताचो रक्ताचो पूत म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक वडिलांनी ल्हानांक पुता म्हूण आपोवचें आसा. तशें न्ही रे पुता, अशें रे पुता, अशें ल्हानांक पटलून धरचें जावंक पुरो वा कांय बुदबाळ सांगता आसतना करेक्शन दिता आसतना असलीं उतरां वापरचीं आसात. त्याच उतरान हांगासर एक कडच्यान कुटुंबाच्या मोगान, कुटुंबाच्या बांदान आनी एक कडच्यान तो आपणाच्या ल्हान देखून त्या अर्थांनी, तिसऱ्यान तो आतां राय आनी हांगासर ताच्या हाताखाल हे आसात. सो वडील आनी ल्हान म्हणच्या त्या संबंदांनी जुजे ताका पुता म्हूण आपयता. उपरांत आमी पळयता जाल्यार म्हाका बोन आनी भयणो, इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 22 वळी 21, आयजाया चॅप्टर 22 वर्स 21. थंयसर दाविदाच्या कुळयेंतावन जल्मून येवच्या त्या रायाक सक्कड लोकांचो बापूय म्हणलें आसा. डेविडीक प्रायम मिनिस्टर इज कॉल्ड द फादर ऑफ द पीपल. वाचया आयजाया चॅप्टर 22 वर्स 21. हांव ताका तुजो दोगलो न्हेसयतलो, तुजो कमरबांद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हातीन दितलो. तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्यांक एक बापूय जातलो. सो हांगासर जर हांगासर जुजे बेजमीक पुता म्हूण आपयता जाल्यार दोन अर्थांनी. एक कुटुंबाच्या संबंदा वरवीं, फॅमिली अफेक्शन, कुटुंबा मदें आसो तो मोग आपणाच्या कितें धाकटो तो त्या देखून पुता म्हणून उलो करचें. दुसऱ्यान मुखेलपणाच्या संबंदान म्हळ्यार जुजे एका व्हड अधिकाराच्या स्थानार आसा आनी बेजमी धाकटो, त्या वेळार व्हडल्यांनी धाकट्यांक पुता म्हूण आपोवचें सामान्य जावन आसा. आनी ताका आमी पळयलें इजाया प्रवाद्यांत कितें सांगलां तें, दाविदाच्या कुळयेंतावन जल्मून येवच्या त्या मेत्सायाक सक्कड लोकांचो बापूय, फादर ऑफ ऑल नेशन्स म्हणून सांगचें. सो त्या अर्थांनी आमी हांगासर हें उतर समजोवंक शकता. मुखार उपरांत आपलें तोंड धुवन तो भायर आयलो आनी आपलें मौन घट करून ताणें फरमायलें, जेवण हाडा. एका मेजार जुजेक आनी एका मेजार ताच्या भावांक जेवण हाडून दिलें. थंय आसलेल्या इजिप्तकारांक वेगळेंच बसोवन जेवण दिलें, कित्याक इजिप्तकार हेब्रेवां सांगता बसून जेविनात, हें ते कंटाळटाले. आतां जेवण तयार जालां. मेज म्हणटात. मेज म्हणटना 3 मेजां मांडल्यात. कित्याक कोणाक पुरा एक मेज जुजेक
जुजे प्रायम मिनिस्टर न्ही तो हांचो भाऊ जाल्यार तो अधिकाराच्या स्थानार आसा त्या देखून ताणें सपरेट बसचें ताचे उपरांत हांकां ताच्या भावांक ते जुदेव आनी थंयसर ताच्या आस्थानांत दुसरे मनीस आसले ते इजिप्तगार तांकांय सो 3 मेजां आनी कित्या म्हणून हांगासर कारण दिलां इजिप्तगार हेब्रेव सांगता जेविनातले हेब्रेव आनी इजिप्तगारा मदें बरो संबंध नातलो प्रत्येक जावन इजिप्तगार ह्या जुदेवगारांक फॉरेनर्स म्हणून लेखताले आनी ते अशुद्ध म्हणून लेखताले त्या देखून ते सांगता जेविनातले त्या देखून तांकां एक सपरेट मेज मांडलेलें आमी हांगासर वळखून घेता पळया आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार जुजे एक जुदेव तो इजिप्तगार न्ही मुळावेन पूण आतां कितें जालां ताच्या न्हेसणान ताच्या चिंतपान ताच्या जिणे शैलीन तो इजिप्तगार जाला त्या देखून इजिप्तगार हाका जुदेवगार म्हणनात ताच्या चरित्रे विशीं तांकां कसलोच डावट ना तेय ताका तांचे भितरलोच म्हणून लेखतात तसलें एक परिवर्तन जुजे तें जालां मात्र न्ही जुजेक लोक तांचोच आपणाचोच म्हणून वळखूचें आमकां हांगा दिसून येता इजिप्तगार कित्याक जुदेवांक लायक करिनात म्हणच्याक एक कारण आसा इजिप्तगारांच्या स्टँडर्डा प्रमाणे तांच्या चिंतपा आनी जिणेसाली प्रमाणे हे जुदेव अशुद्ध मनीस हाका इंग्लिशांत एथनीक प्रेजुडीस म्हणटात अशुद्ध मनीस कित्याक अशुद्ध हे इस्रायलगार देवाक रॅम्स वा शेळयेक बली भेटयताले आनी ही शेळी वा इंग्लिशांत रॅम म्हणटा आमी representation of the god Amun to the Egyptians. इजिप्तगारांक तांचो एकलो देव आसा आनी त्या देवाचें नांव आमून आनी त्या देवाचो संकेत जावन आसा रॅम वा शेळी आनी ही शेळी ते देवाक बली जावन भेटयताले देखून इजिप्तगार जुदेवांक लेखिनातले क्यार करनातले मान दिनातले हाका तुमकां पुरावो दिवचो जाल्यार जेनेसीस चॅप्टर 46 वर्स 33 to 34 उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 40 आनी 6 वळी 30 आनी 3 तावन 30 आनी 4 पर्यंत हांव वाचतां तें तुमकां स्क्रिनार थंयसर दिसता राय तुमकां आपोवन तुमच्या कसबा विशयेंत म्हळ्यार तुमच्या कामा विशयेंत विचारीत जाल्यार तुमी अशी जाप दिवंक जाय आदी तावन आमी आमच्या पुर्वजां परी जानवराचें पसप करून आसाव अशें तुमी गोशानांत रावंक शकतल्यात कित्याक इजिप्तगार गवळ्यांक पसंद करिनात इजिप्तगार गवळ्यांक पसंद करिनात मुखार कितें जालें पळय बाबावांक जुजे मुखार बसयल्लें सपरेट मेजार मलगडे तावन सुरू करून निमानो पर्यंत देखून एकामेका पळोवन ते अजाप पावले तांकां आतां जेवणाक बसयलां बसयत आसतना तांकां जाय जाल्ले प्रमाणे न्ही जुजेन एक ऑर्डर फॉलो केला एक रीत फॉलो केल्या खंयची रीत तांच्या जल्मा प्रमाणे तांकां बसयलां मालगडो फस्ट नेक्स्ट ताचे उपरांतलो नेक्स्ट ताचे उपरांतलो नेक्स्ट आतां हें पळोवन हांकां अजाप जाता अरे आमच्या जल्मा प्रमाणे आमकां बसयचें जाल्यार कोण फस्ट कोण सेकंड कोण तिसरो कोण चवथो म्हूण हाका कशें कळ्ळें ते अजाप पावतात पळया देखून एकामेका पळोवन ते अजाप पावले जुजेच्या मेजातावन तांकां जेवण वाडताले बेजमीक हेरांच्या की 5 वाट्यांनी चड वाडलें जुजे सांगता ते पियेले आनी गम्मत मारूंक लागले जुजेच्या एका विशेष सक्ते विशयंत तालेंता विशयंत तांणी आयकल्लें तालेंत म्हळ्यार पळया ताका स्वप्नां पडटालीं
मात्र न्ही त्या स्वप्ना प्रमाणे ताणें आतां एक दास्तान केलां आनी ह्या दास्ताना वरवीं ताच्या लोकांक ताणें खाण दिवंक तो शकला, लोक असो सोडवोनदार जाला, हें सगळ्यांक कळीत नासलें, ताका कळीत जालां. म्हणटना ताका एक विशेश सकत आसा, भविश्य सांगचें वा मुखार कितें घडटा तें पळोवचें, हें इजिप्त घरांत रावन तांणी आयकलां आसतलें. आनी आतां तांणी जावन सांगोना, पूण ह्या झुजेक अशें कशें कळलां हें सकट चिंतून तांकां आजाप ते जातात. उपरांत कितें जालें पळया, ताच्या मेजांतावनूच ताका वाडटालें. तें मेन टेबल म्हूण येता. आमच्या सेमिनेरींत आमी शिकतना ब्रदर्स एक कडच्यान बसता आनी पाद्राप आनी एका मेजार बसतात. आमी त्या दाळा म्हणचें आसलें मेन टेबल म्हूण, म्हळ्यार पाद्रापांनी बसच्या टेबलाक मेन टेबल म्हणचें आसलें. आमकां सगळ्यांक जेवण एकच रितीचें, पाद्राप आनी एका मेजार बसल्यात म्हणून तांकां दुसरेंच जेवण न्ही, आमकां तरकारी तांकां वेजिटेबल न्ही, पूण आमी तशें म्हणचें आसलें तें मेन टेबल म्हूण. आनी थोडे फावटी कांय तरी एकलो गेस्ट आयिल्ल्या वेळार कांय तरी एक स्पेशल डीश केलां जाल्यार तें काणयले उपरांत तें आनी एका ब्रदर्साच्या टेबलाक येतालें, मेन टेबलांतावन हाडलें म्हूण. तशें हांगासर पळया, झुजेच्या टेबलांतावन हांगासर ह्या भावांच्या टेबलाक जेवण येतालें, म्हळ्यार झुजेक तयार केल्लेंच जेवण हांकां दितात. पळया झुजेन तो कुटुंबाचो बांद कशें तें राखून व्हरता म्हणून. आनी उपरांत कितें जालें, ताणें बेजमीक हेरांच्या की 5 वांट्यांनी चड वाडलें. एक बेजमी वयर मोग, दुसऱ्यान तो निमाणो, घरा जाल्यार निमाण्याक एक कुडको चडच न्ही. सो कांय एक वस्तू खटकरून दिवची जाल्यार माय कितें करता, मम्मी कितें करता, निमाण्याक इल्लो चडच वांटो. हांव घरा निमाणो, तशें म्हाका सगळ्यांच्यागी एक कुडको व्हडलो कुडकोच मेळटालो. तशें हांगा बेजमीक 5 वांट्यांनी तो वाडटा. कित्याक? एक मोगान, दुसऱ्यान त्या भावांक तो टेस्ट करता. पळय तेन्ना तो ल्हान आसतना बापूय तसो चडीत मोग करतालो देखून ह्या ताच्या भावांक मोसोर आसलो. आतां तो मोसोर आनीक आसा गी, हे सुदरल्यात गी नान गी म्हणून ताका पळोवंक जाय. ह्या रितीन तो तांचे परिक्षा तो करता. भोव निबडीनो, हांगासर हो अध्याय सोंपता. ह्या अध्यायांत शिकजे जाल्लीं लिसांवां येदळूच हांवें तुमचे मुखार दवरल्यात. झुजे सुस्नीक जाता, प्रामाणीक जाता, देवाक विश्वासी रावता आनी कशें देवाच्या येवजनांत तो परिपूर्ण रितीन भाग घेता म्हूण आमी पळयलें. आनी त्या देखून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांव पावलून सांगलेलीं उतरां हांवें उल्लेख केली. सो कोण देवाचेर बरवसता ताका सर्व वस्तू सर्व संगती बऱ्याक पडोशें देव करता. आमचे थंय असलो दृढ विश्वास आसो, न्ही मात्र संतोशाच्या संदर्भार, दुखाच्या, बेजारायेच्या आनी कश्टांच्या संदर्भारय सयत. हांगासर झुजे ताच्या भावांक विश्वासी रावता. तांची परिक्षा तो करता जाल्यार तांचे वयल्या मोगान, मात्र न्ही तांकां तो इल्लें कश्ट दिता जाल्यार तें तांची जिणी बदलूंच्याक, तांचें चिंता बदलूंच्याक आनी जशें तो देवाक प्रामाणीक रावलो तशें ह्या ताच्या भावांनी देवाक विश्वासी रावच्याक तो ही परिक्षा करता. मुखार कितें जालें तें आमी मुखल्या क्लासींत समजूंक प्रयत्न करया. भोव निबडीनो, थोड्या काळाक थोड्या कारणां निमती आमी ही क्लास रावयल्ली. आतां आमी ती परत्यान सुरू केल्या. येदोळ म्हणसर आमी 81 क्लासीस संपयल्ल्यो आनी आतां आज 82nd क्लास आनी मुखल्या दिसांनी आमी ही क्लास मुंदरून व्हरतले.
उत्पत्ती पुस्तकांत आनी थोडे अध्याय उरल्यात. त्या उपरांत निर्गमन ग्रंथ अशें बायबलाचो हर एक पुस्तक आमी समजूंक प्रयत्न करतले. तुमी ही क्लास बऱ्यान मुखार वचे खातीर मागा. दुसऱ्यान तुमी ही क्लासींत भाग घेतला. ह्या क्लासीचो लिंक तुमी दुसऱ्यांक धाडा, फॉरवर्ड करा. कित्याक जायतो वेळ त्याग सॅक्रिफीस 1 घंट्याची क्लास तयार करच्यांत वेता. म्हणटना हाचो फायदो केवळ थोड्यांक मात्र मेळ्ळ्यार पावना, जायत्यांक पावोचे. त्या देखून जावं पुरो ऑडियो जावं पुरो व्हिडिओ हेरांक धाडा. धाडचे मात्र न्ही, ताचे विशयान सांगा. केवळ धाडिल्ल्यांत जायत्यो मॅसेजीस येतात वॉट्सॅपार, सकडी लोक पळोवंक वचना. पूण तुमी सांगलें जाल्यार माउथ पब्लिसिटी इज द बेस्ट पब्लिसिटी. तुमी सांगलें जाल्यार तांकांय पळोवंक एक प्रेरण मेळटा. आनी अशें बायबलाची जाणवाय हेरांक दिवच्यांत आमी आमचो वावर आमी करया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. कांय तर तुमकां ह्या विशयंत म्हळ्यार बायबल क्लासी विशयंत चडीत सांगूंक जाय, चडीत समजूंक जाय, तुमी ह्या नंबराक वॉट्सअप करियेत. तुमचे कमेंट्स यूट्यूबाच्या ह्या लिंका सकयल कमेंट सेक्शनांत तुमी घालयेत. कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें यूट्यूब चॅनल आसा. हातूंत बायबल क्लासी मात्र आसात, दुसरें कांयच ना. तें तुमी चॅनल लायक करचें आनी ही क्लास लायक करची, चॅनलाक सबस्क्रायब करचें. मात्र न्ही हो व्हिडिओ दुसऱ्यांक धाडन ताचे विशयी सांगचें आनी तांणी बायबलाची जाणवाय जोडच्याक आदार दिवचें. तर आज एक पुरो मोग असो. मुखल्या क्लासीन परत मेळया. देव बरें करूं.